बोर्ड पळयला फाटी माटी आमाडी म्हणून, पण आम्ही हांगा लोकां कडल्यान विचारलें तेन्ना कळ्ळें की हांगा सावय घाणो हांगा आयिल्ले आसा. हे सगळे पाटीर तुम्ही पळयलां कितली वर्सां जाली, ती टायम बी सगळो घालून हो प्रोटोकॉल हे केला. आनी बाकीचे आमदारांनी आतां पळय पाटीयांचो प्रोटोकॉल बी कसो चेंज करपाक तोवूय पळयला तुमी. हांगा टीम पिवळ बी अशी म्हणून आतां पाटयांचे नांव मेळटा, पूण हे प्रोटोकॉल असो. कितली वर्सां जाली आमी पळयता हांगासर, सांगता आमदार, सांगता थळावे आमदार, सांगता कितें आपूण शेवटच्या घटका पर्यंत साधन सुविधा पावयतलो म्हणून. आतां शेवटच्या घटका पर्यंत हांगा परिस्थिती कितें आसा पळय लोकांची ती दाखयता. हे रस्त्याची हालत पळयला तुमी, तळपां भायर सरल्या यो. हो सगळो डोंगरा वयल्यान रस्तो हाडलेलो आसा, ते एम पी फंडाच्यान आतां पळय तो बोर्डार दाखयला. ही सगळीं तळपां खडयो भायर सरल्या पळय. स्कूटर घेवन भुरग्यांक घेवन येवपाची परिस्थिती ना पळय. सगळ्या आख्खो रस्तो काबार जाल्लो आसा. आनी हांगासरले आतां आमी जे लोक आसा पळय तेंचे कडल्यान विचारून घेतले जाल्यार हांगा सांगता आश्वासन दिता सरपंच, पंच सांगता खंय तेंकां टेंडर जालां रस्त्याचें अशीं सगळीं सांगता. ती आतां घरा कडेन सांगलें तेन्ना ती भुरग्यांक घेवन येता जाल्यार थंय इतले वयर वचून गाडयेर थारयता, दवरता खंय गाडी आनी भुरग्यांक चलयत घेवन येता खंय ती, कित्याक हें पडा जाल्यार आनी तेंची परिस्थिती पळोवपाची ना. हांगा फुडें सांगता आश्वासन भाशणांचेर आमकां कळटा 450 कोटीचो खंय प्रोजेक्ट खंय पिरवळ मतदारसंघान लायटीचो इन्सुलेटेड वायरी आनी हें सांगता. हे खंयच्या काळांतले पोल ते पळया तुमी, हांव नकळो ते हे खंयच्या वर्सांनी, पयलीं खंयच्या वर्सांनी अशे पोल घालताले ते. आनी हेजेरय पळय वायरी उडलेली आसा, हेका ना स्ट्रीट लायट ना कांय ना. परते सांगता ती आमकां ती सांगपाक लागली रातचे खंय येता ते हांगा गोव्या रेडे येता ती आनी धा घरांतल्यान भायर सरना खंय. उजवाड तरी आशिल्लो सादारणचे गोव्या रेडे तरी पयस रावतले, पूण तेंच्या सारके दारा कडेन भायर येवन रावता बाबा ते सकयल यो दाखयता. तेंची घरां पळयल्यार लायट ना, काळखान ती काळूंक पडटा रस्त्यार आनी गोव्या रेडे येता आनी तेंकां भंय दिसता खंय पळय. हांगा रस्त्यार तर आतां लायट स्ट्रीट लायटूय ना, ते पोल दाखयले ते पळयल्यार ती थंय खंय गेल्या. आनी फुडें ही सांगता त्या घरांनी सकयल आसा ती घरां सांगता, तेंकां रातचे भायर सरपाक सुद्दां भिरां दिसता. गवे रेडे सामके फाटल्या दारान फुडल्या दारा कडेन येवन रावता खंय, ती घरान मागीर खिळी घालता आनी रावता तशी अशी सद्या परिस्थिती आसा. आनी हांगासर प्रेस घेवन सांगता पिवळ मतदारसंघाचो कायापलट, मातशें तरी मातशें लक्ष दिया हेंचेर, लोकांची हालत कितें जाल्ली आसा पळय ती पळया. ओगीच मेळटा ते कांय सांगू नाका तुमी, आमी ग्रावंड रिपोर्ट बसत घरा घरांनी वयतर आमकां सांगता हें. तर मागता हांव आमदारा कडेन, थळाव्या आमदारा कडेन, जें उतर दिल्लें तें शेवटच्या घटका पर्यंत हें मातशें उतर पाळचें. आनी ह्यो लोकांच्यो अडचणी आसा त्यो जाता तितल्यो कोड लागच्या पयलीं मातशें तें करून दिया. ऑटोमिक्स जाल्यार ऑटोमिक्स करून दिया, ते खडी भायर सरलेले आसा, लोकांची हालत जाल्ली आसा भरपूर, जनतेचे पयशे आसा पळय ते वापर करून तेंकां दिया.